किती झालं गो? कितें जातलें? आजकाल बाजारान लेगीत वचपाची कापसदात जायना, भंयूच दिसता. कोणाचो? म्हारगायेचो आनीक कसलो? भाजप सरकारान पसऱ्यावयले सगळे सामान म्हारग केला. तेल वाडयला ते वाडयला, उदक आनी लायटीचे बिल लेगीत वाडयला. कोरोनान तसो श्वास सुद्धा सारको घेवपाक मेळना. काल बँकवाले आयिल्ले घरा गाडयेचो हप्तो व्हरपाक. खंयचे दिवपाचे? हेंचे तर या बीजेपी सरकारान गाडयेक उजो घालून उडोवपाची वेळ हाडल्या. पयलींच लॉकडाऊना वेळार आमी बेकार उरले. हेणी कसलीच मदत करूना. वयल्यान हे पेट्रोल आनी डिझल म्हारग केला. 100 पावयला. गोंयांत पर्यटकय येनात आनी आमकां भाडीय मेळना. सरकार आमकां हे वटेनूय बडयता आनी ते वटेनूय बडयता. आमचे जिवार मारता सामके. हय, हे सरकार जावन आसा विश्वासघातक्यांचे आणि पातक्यांचे. तांकां पडूनच वचूना लोकांचे. अशा ह्या फातरा काळजाच्या भाजप सरकाराक आमी मत मारची ना.